उद्ध्वस्त जाता आनी आतां तर परिस्थिती बिकट आसा आमची. आमी सगळे जाण जे आसा ते ह्या पृथ्वीचेर 40 वर्सां फक्त उरतले, त्याच्या वयर ना. तुमकां बेश्टोवपाक सांगना हांव, म्हाज्या कडेन आसा दस्तावेज आसा येदे मोठे जे इंटरनॅशनल एजन्सी कडल्यान म्हाका दिल्ले की हे जे क्लायमेट चेंज आसा म्हणजे हवामानाचो बदल आसा, त्या हवामानाच्या बदलामुळे आता जी गरमी वाडल्या न्हय त्याचे कारण ते हे हवामान बदल जो आसा तो मायनी सारकेल्या एक्टिविटीच्यामुळे आनी जास्त वाडटलो. कारण ते आमचे न्हंयो, आमच्यो बांयो, आमचे झरे काबार करतात. मायनी हे सगळे काबार करतात. म्हणून म्हाजें प्रेजेंटेशन आसा पाणी काय खणी. तुमकां खणी जाय काय पाणी जाय. आनी त्याचे कितलोसोच सामको असो लांब लचक रिपोर्टच म्हाज्या कडेन आसा थोडे न्हू की तुमचे शिरगांवकार सांगताले म्हाका, हांव शिरगांव वयतालो ते येताले म्हाज्या कडेन, जवळ 100 त्यांचे झरे काबार जाले. 60 मायनी कोरड्यो पडल्यो. पिसुर्ले गेले जाल्यार तुमकां थंय लोक सांगतले. हांवूय गेला थंयसर परिस्थिती अशा 80 बांयो आसा त्यो कोरड्यो पडल्या आनी थंयसरले जे पीठ आसा, खड्डो जो आसा तो प्रचंड मोठो पाणयान भरलेलो आसा. अश्यो मायनी आमकां जाय कित्याक जो लोकांचो विचार करना. CSR करतात ते. CSR म्हणजे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे कितें, शाळेंनी वचून पुस्तकां दिवप आनी नोटबूक दिवप जालें इतकेंच. कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी त्या गांवाचेर कितें नुकसानी जाता तिची भरपाई करप ही कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी. लोकांनी येवन मागपाची गरज ना थंयसर. हें लोकांचें सूख लोकांक परत करा, हेका कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणटात. अशा प्रकारचे ह्या मायनीचे सगळो कारभार आसा. त्या आतां उलोवपी भरपूर आसात त्याच्यामुळे हांव आनी फुडें वचना, पण इतकेंच सांगता तुमकां आमची केस आसा चालू. ह्या वेदांताच्या मायनीचेर केस आमची NGTन आसा, शेटलेकराची आसा, म्हाजी आसा आनी अभिजिताची आसा. अभिजिताक घेवना कित्याक अभिजित हांगा ना म्हणून ती केस आसा चालू. NGT नॅशनल ग्रीन ट्रायब्युनल, हरीत लवाद थंय आसा चालू. आनी थंय कितें जालां, थंयसर हेचे 400 कोटी रुपया दिल्यात न्हू सरकाराक, म्हणजे मोदीक. न खाऊंगा न खाणे दूंगा, न खाऊंगा न खाणे दूंगा अश्यो घोशणा करणाऱ्या मोदीक 400 कोटी रुपया वेदांतान दिल्या. आता परिणाम असो जाता, हांव आतां थंय पिटिशनर आसल्या कारणा खातीर हांवें हें उलोवप काय ना हो म्हाज्या समोरचो प्रश्न आसा. आनी ब्रीच जावंक शकता तो थंय. आतां आमची केस वर्स जावन गेले. आतां डेट दिल्या जुलय म्हयन्यात. जुलय गरज कितें, आमी पुरावो दिला. सुप्रीम कोर्टान जी ऑर्डर दिल्या तो पुरावो दिला. सुप्रीम कोर्टान सांगला त्या आपल्या ऑर्डरीन नो मायन इन द वॉटर बॉडीज. ह्या सगळ्या 5 भितर 13 तळी आसात. 13 तळी म्हणजे ह्या भितर तुजी मायन चलता. आनी सुप्रीम कोर्ट सांगता कितें, नो मायन इन द वॉटर बॉडीज. म्हणजे तुमी NGTन ती ताबडतोब बंद करपाक जाय आसली, पण ते केली आसा. आनी दुसरी गजाल अशी, म्हाकाय खबर ना, हांवें तें एप्लिकेशन केल्लें आनी पंचायतीकय कितें येयला जाल्यार खबर ना म्हाका, की तुमचे जे तळे आसा 16,000 स्क्वेअर मिटराचे, ताका तुमी बायोडायवर्सिटीच्या हातूंत रजिस्टर केल्ले आसा काय ना, इतकेंच. वेटलँडान जालो वर्स गेलें. वेटलँडान घातलेलें आसा. वेटलँडाच्या पासून 1 किलोमिटर भायर ताका मायनिंग करपाक जाय, सुप्रीम कोर्ट सांगता. हांव सांगना. 1 किलोमिटर भायर जर त्या तुमच्या ह्या तळ्या कडल्यान जर जे व्हडले तळे आसा त्याच्या कडल्यान 1 किलोमिटर भायर गेलो जाल्यार ती मायन खंय पावतली? सोंपली ना, सोंपली. म्हणजे प्रश्न कसो आसा, तूं असो जेवपाक गावना जाल्यार अशें जेवप. म्हाजें म्हणणें अशें, तो कायद्याचो आधार घेवपाचो आमी आतां. पण तुमी मातशें फाटल्यान लागचें पडटलें. म्हाका एक तुमकां सांगचें पडटा, सरपंच महोदय हांगासर बसलेले आसा, की तुमी ग्राम सभेन
मुळगांवाच्या ग्रामसभेन तुमी एक रिझोल्युशन पास करचें पडटलें की हे आमचे तळे आसा ते 16,000 स्क्वेअर मिटराचे अमूक अमूक सर्वे नंबर बहुतेक 69 आसतलो 69/1 त्या भितर आमचे तळे आसा आणि त्या तळ्यान 16,000 स्क्वेअर मिटराचे तळे आसा. त्या तळ्याच्या संदर्भान ही ग्रामसभा अशें रिझोल्युशन पास करता की ते तळे ताबडतोब वेटलँडान इन्क्लूड करचे. जालें तुमकां कॉपी गावली. पण ते ग्रामसभेक ही वन सायड जाली. ते थंय जालां काय ना ते पळोवपाक जाय. ते त्याच खातीर म्हणटा ते फुडें ग्रामसभेन घेतलेलें डिसिजन हे तेंच्यांनी पाळपाक जाय. तुमी पाळिना तुमी हायकोर्टान वचपाचें कळ्ळें. ग्रामसभा तुमकां आतां आनी सांगता नियमगिरी म्हणून मायनींग चलतालें त्या आदिवासी लोकांचें मायनींग थंय वच आसलो वेदांताच आसलो थंयसर. सुप्रीम कोर्टान सांगलें तुमचें आमकां काय चलना तुमी काय सांगू नाका. ताका मायनिंगाची परवानगी दिली सुप्रीम कोर्टान. पण ते लोक इतके खमके आदिवासी ते चिकटूनच रावले. आमी कशेंच हालचे ना म्हणपाक लागले हांगासून. आनी ते लोक बायलां भुरगीं सगळे त्या जाग्याचेर घट्ट बसले. शेवटी सुप्रीम कोर्टाक झक मारीत तांकां शरण वयचें पडलें आनी सुप्रीम कोर्टान तांकां सांगलें बाबनू तुमच्या ग्रामसभेन तुमी रिझोल्युशन पास करा की आमकां ही मायन नाका. तेंच्यांनी ताबडतोब तें पास केलें. सुप्रीम कोर्टान परत दुसरी ऑर्डर काडली ही मायन बंद नियामगिरीची एल्युमिनियम तो प्रकल्प आसा ती बंद. आनी हांगासर मायनीच्या विरुद्ध आमचें हें चलना कित्याक ते फक्त ट्रायबल लोकांकच कायदो दिल्लो आसा तो. पण आमची ग्रामसभा सांगता की आमचे तळे वाचोवंक जाय. ते वाचोवपा खातीर वेटलँडच्या संदर्भात ती घालून सुद्दां आज वर्स 1.5 वर्स जालें अजुनूय कांयच करूंक ना म्हटल्यार तर ताका कोर्टान आफो कळ्ळें. कारण सुप्रीम कोर्ट सांगता ना वेटलँड खंयचे असले जाय जाल्यार त्याच्या पासून 1 किलोमिटर भायर मायनींग वचपाक जाय. म्हणजे मुळगांवसून 1 किलोमिटर भायर जाल्यार मायनींग सोंपलें मरे तुमचें आनी कांय करपाची गरज ना. झगडा नासतना थंडपणान मायनींग सोंपलें काबार जालें. ही परिस्थिती लामगांवचे तळे तशेंच आसा. लामगांवचे तळे तेंच्यांनी भितर घेतला पण आतां कितें केलां तेंच्यांनी पळोवपाक जाय तें म्हाका हांवें बरोवन घातलेलें. दुसरें म्हणजे अशें की मद्रास हायकोर्टान परत आनी एक निर्णय दिल्लो आसा. मद्रास हायकोर्टान कितें सांगलां की एन्क्रोचर्स ऑफ द वॉटर बॉडीज आर द ट्रेटर्स ऑफ द नेशन. खंयचेय पाणयाचे जे तळे बिळे जे आसा न्हय किंवा न्हंय आसा ती जर एनक्रोच केली जायत म्हणजे ती जर भितर घुसलो जायत जाल्यार तूं देशद्रोही अशें मद्रास हायकोर्टान सांगलां. आमकां ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ना त्यो आमी घेवपाक जाय आनी आमचे लढाईची तयारी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. कळ्ळें की जेन्ना आमकां अशें दिसता हे सरकार काय करचें जाल्यार म्हाकाय खबर आसा तर सरकार करचें ना जाता जाल्यार पर्यायी आमकां सगळे उपाय काडपाक जाय आनी आमकां ताका मार दिवपाक जाय. म्हणजे उदाहरणार्थ आतां लामगांवचे तळे पूर्णपणे एनक्रोच केल्ले आसा मायनींग सगळे एनक्रोच केल्ली आसा. 3,375 स्क्वेअर मिटराचे तळे ते सर्वे नंबर 25/1 3,375 स्क्वेअर मिटर अजिबात ना ते आतां जेम 1000 ते 1,500 आसा. म्हणून ह्या तळ्याच्या संदर्भात सुद्दां आतां म्हाका परत दुसरी एक ती केस आसा एनजीटीन आतां दुसरी केस उबी करपाची इच्छा आसा ती करतलो. म्हणजे एकूण हे सगळे करून गांव आनी लोकांक हितून भायर काडप ही म्हाजी तयार. ह्याच्या खातीर हांव कितेंय करपाक तयार आसा. हांव स्कुटरीन आज रत्नागिरी आनी राजापुरा वता. रत्नागिरी आनी राजापुरा ते लोक आफयतात म्हाका मायनीच्या विरोधान. हांव स्कुटर घेवन राजापूर रत्नागिरी वयता तांकां मदत करता आनी येता आनी हे तर म्हाजेच गांव. त्यामुळे आमकां हे गांव वाचल्या शिवाय पर्याय ना. कळ्ळें. आनी तुमी केळबाया म्हणटात तुमी त्यामुळे खंबीरपणान सगळं गांव तिच्या फाटल्यान उबो रावूंक जाय आसलें. तिच्या फाटल्यान जर उबें रावलें जाल्यार ती तुमच्या फाटल्यान रावतली. आनी एक फाटीं विसरलो सांगपाक ते थंय देव हे केल्या नंतर मयाचे जात्रेक ती सगळी पेट येता ती ज्या दिशेन येता सकयल देंवता न्हू
तेचे एक लायव्ह शूटिंग करपाचें आसा. कारण कशें आसा कायद्याच्या हाच्या प्रमाणे कल्चरल जर प्रॉब्लेम जाता जायत कल्चरल प्रॉब्लेम्स जाल्यार ती लीज स्क्रॅप करूं येता. एक न्युजन्स पब्लीक न्युजन्स, 2 फ्लडींग, 3 अशा कल्चरल जर कितें लॉसीस जाता जायत जाल्यार ती लीज कॅन्सल करपाक गावता. हे बी कायद्यान आसा कळ्ळें. पण आमकां हांव विचारलो तें की ती पेट देंवता आसतना व्हिडिओ फिल्मींग करपाचें कोणाक तरी सांगपाक ते विचारलो हांव आनी ती म्हाजी चूक जाली. आतां आनी 1 वर्स थांबचें पडटलें. हे सगळ्यो गजाली एकत्र घेवन मागीर आमकां कोर्टान केस उबी करची पडटली की हे अशें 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 आसा. आनी ही मायनींग सुरू जावच्या पयलीं पेट थंयसून सकयल देंवताली. अशें अशें जाणटे हांगासर बसलेले आसा तांकां तें खबर आसतलें. मायन सुरू जावच्या पयलीं ती वाट तुमी देवी खातीर वापरताले आनी ती वाट आतां थंयसर तुमी मायनिंगान तुमची काबार केल्ली आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली म्हणजे 1 2 न्हू, गजाली भरपूर आसा. लक्षांत दवरा. तुमकां हांव आनी 7 पर्यंत बसून दवरूंक शकता हांव. पण 7 पर्यंत बसून दवरल्यार मागीर ती कितें करतली सगळीं जाणां. म्हणून हांव कितें करता, हांव तुमकां एक सांगता, आश्वासन दिना कित्याक आश्वासन मंत्र्यांनी दिवपाचें आसता. हांव तुमकां सांगता की ह्या ज्या प्रश्नाच्या फाटल्यान हांव आसात. आतां एनजीटीन आसात आमी आनी ते म्हाका खात्री आसा की ही मायन बंद जातली. बंद जातली हे 100% म्हाका सांगता. कारण ते सुप्रीम कोर्टाचे ऑर्डर दिल्या. दुसरी गजाल आमी कितें केल्या शेर्लेकर सांगता आनी एक कायदो आसा. जर तुजी मायन आसा जायत तेका तेकोन दुसरी आसा जायत आनी तेका तेकोन तिसरी आसा जायत जाल्यार हेणी वेदांतान EIA जो तयार केल्लो आसतना तो EIA तुज्या मायनीचो तयार करूंक जायना. तुज्या मायनीचो करूंक जाय, शेजारच्याय मायनीचो करूंक जाय, त्याच्याय शेजारचो. कित्याक तेका म्हणटात क्युम्युलेटीव एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट. क्युम्युलेटीव म्हणजे एकत्रीत. तो तुवें करूंकूच ना. तोय मुद्दो आमी थंय काडला. त्यामुळे तुजी EC उरना. तिसरी गजाल काडली आमी, तुवें सगळ्या लोकांक शिरगांव मुळगांव सगळ्या लोकांक झाट्याच्या हॉलान येयले 15 किलोमिटर पयस. तें सगळें गुगलचेर सगळें काडून धाडला. गुगलचेर पयस 15 किलोमिटर तुवें हेरे. नोटिफिकेशन 14 सप्टेंबर 2006. नोटिफिकेशन कितें सांगता? नोटिफिकेशन सांगता की पब्लीक हियरींग हे जास्तीत जास्त गांवाच्या मायन ज्या जाग्यार आसा त्याच्या लागीं जावपाक जाय. हे खंय जालें? जाट्याच्या हॉलान जालें. लग्न दवरलेले वेदांताच्या चेड्याचें काय आमच्या पर्वत सावंताचें लग्न आसलें. 15 किलोमिटर भायर तूं दवरता आनी लोकांक अडचणीन हाडटा. होय मुद्दो काडला आनी तोय मुद्दो भितर आमचो मान्य जाल्लो आसा. म्हणजे 3 मुद्द्याच्या आदाराचेर आनी तेंच्याय प्रयत्नांनी ही जे मायन आसा ती आज ना फाल्यां वयतली. आज मातशें आमकां त्रास काडचे पडटात. ते अशें आसता आजारी पडल्या नंतर बरो जावप खूब वेळ लागता. त्यामुळे हो मायनीचो आजार आमकां जाल्लो आसा तितून भायर सरपा खातीर आमकां बरोच टायम वयतलो. कारण जुलय पर्यंत वाट पळोवपाक जाय आमकां. आतां जुलयन केलो तो निर्णय जातलो आनी त्या हितून हें सगळें जालें की परत 3-4 गांवाचे लोक सगळे एक जायात आनी ढोल वाजयत आनंदोत्सव साजरो करतात. तेन्ना आमी बी आसतले तुमच्या बरोबर. धुळवट करा त्या दिसा. खरी धुळवट जी आसा गुलाल उधळ हें त्या दिसा करा. आनी प्रत्येक घरान दिवे पेटोवपाचे. म्हणजे हें हांवें दुसऱ्या ठिकाणाचेर कोंकणान सांगलेलें तशें तेंच्यांनी केलें. जर ते मायन बंद जाली की प्रत्येक घरान पणटी पेटोवपाक जाय. दिवाळी साजरी करपाक जाय. नरकासुराक मारलो वेदांत. नरकासूर ताका मारलो हें दाखोवपा खातीर ती पणट्यो पेटोवपाचें काम आमी करुया. आनी गांवांक उजोळान हेलो अशें तें चिन्ह तें आमी थंय दाखोवया. म्हाका उलोवपाक म्हाका पयलींच दिलो त्याच्या बद्दल तें कितें म्हाजें उलोवप म्हटल्या नंतर हांव उलयतलो. कळ्ळें? पद्दतीर आमी पडले टिचर. त्या टिचरांक कितलेंय उलयलें तेजें कमी जायना. त्या खातीर म्हाका हांगा उलोवपाक संदी दिली तुमी आनी लोकांचे म्हणजे भावना जाणून घेवपाचे म्हाका चान्स मेळ्ळो. लोकांची भावना त्या खातीर हांव आयोजक जे आसात आमचे तेंचे मना पासून आभार मानता.
हांगासरले लोक आसा तेंचे आभार मानता. पण तुमकां एक खात्री दिता हांव ह्या मायनीच्या भितर शेवट पर्यंत झगडटलो हें सांगता तुमकां शेवट पर्यंत. तेणी समजा थंयसर एनजीटीन समजा आमची केस भायर मारली जी मारूंक शकना तो सुप्रीम कोर्टाक वयतले थंय झगडटले पण सोडचें ना. कळ्ळें ना? अजिबात सोडचें ना. धन्यवाद. धन्यवाद सर. हय ह्यो खरोच एक नरकासूर आसा वेदांती आनी हेका आमकां जळोवंकूच जाय. आनी हांव सराचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा की तेणी आमकां खूब समजून सांगलां. फुडें हांव वयता प्रकाश परब. नमस्कार. सरान आतांच सांगलें आनी परत परत आमी ते परत परत सांगना. हो जो मायनीचो इश्यू आसा आमी आतां तो कंप्लीट बेल्ट म्हणून एकी कडेन येयल्या. आमचे जे इश्यूज आसा जावं मुळगांव, शिरगांव, मये, पिळगांव, बिचोली हे सादारणशे सगळे कॉमन इश्यूज. ताच्या भितर लीज घे, बफर झोन घे, वॉटर बॉडीज घे, मागीर शेतां घे, कुंबलेदाद प्रॉपर्टी घे किंवा प्रायवेट प्रॉपर्टी घे, इवन नायट शिफ्ट घे, हे कॉमन इश्यू. आनी ह्या कॉमन इश्यूक लागून आमी आयज परत एकदा उलो मारून सगळे एकी कडेन येयल्या. हांव सगळ्यांक विनंती करता की ह्या इश्यूचेर आमी बरो एक ट्रेस दिवन सगळ्या गांवांनी परत ह्यो मिटिंगो घेवन आमी फुडें हो मुवमेंट चालू दवरुया. तशेंच सांगतना एक वायट दिसता कित्याक की सरान आतां म्हटलें की हे सरकार कंप्लीट जबाबदार आसा. हय 100%. हे सरकारूच न्हू एडमिनिस्ट्रेशन सुद्दां तेंच आसा. हांव रिसंटली सर तुमकां एक गजाल सांगता जी आतां हालींच घडली. आमी जेन्ना सीएमा कडेन गेले आनी सीएमान जेन्ना मिटिंगेन सांगलें की डायरेक्शन दिली डेप्युटी कलेक्टराक ही कंडिशन्स आनी ती जावपाक जाय. आमकां जी रिप्लाय मिनिट्स ऑफ मिटिंगाच्या फ्रेमांतल्यान येयली तेज्या भितर जे सीएम उलयलो ते नासलेच. सो आमी कलेक्टिवली मिटींग घेतली आनी सरपंचा कडल्यान एक डेप्युटी कलेक्टराक लेटर धाडलें की जे सीएमान डायरेक्शन दिल्या ती ना भितर चेंज करून दिवची. हॉरिबली डेप्युटी कलेक्टराचे रिप्लाय सरपंचाक तूं हजर जा आपल्याक क्लॅरिफिकेशन दी म्हणून. अरे जे घडले थंयसर तेच आमी मागता आनी डेप्युटी कलेक्टर सरपंचाक लेटर करता आपल्याक क्लॅरिफिकेशन जाय म्हणून. ती मिटींग हेडेड केल्ली डेप्युटी कलेक्टरान. ही वॉज अध्यक्षते आसलो. हांव म्हणटा तुका जर क्लॅरिफिकेशन जाय जाल्यार तुवें रिकॉर्ड करून दवरपाक जाय आसली ती मिटींग. ते ना सरपंचाचेर परत घातले. परत एकदा आमी जेन्ना हे इश्यू आतां 1-2 वर्सां मायन सुरू जाल्या उपरांत जेन्ना स्टार्ट केल्या सादारणशे 3 डेप्युटी कलेक्टर चेंज जाले बिचोले. सो आमचे खंय तरी कंडिशन्स मानपाक येता थंय डेप्युटी कलेक्टर चेंज जाता. तेज्या फुडें हालीं जेन्ना डेप्युटी कलेक्टरान पोलीस फोर्स घातलो मुळगांवांत तेन्ना आमी ताका परत विचारपाक गेले तूं जेन्ना आज पर्यंत केन्ना घडोवंक नासलें तें घडलें म्हणून आमी गेले ताका विचारपाक जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान आमकां सांगलें की बाबा ना अशें थोडीशी रिजन सांगली आनी तुमी परत परत वयर वचो नाका आमकां मनसून प्री वर्क करपाक जाय. आमी म्हणलें लास्ट टायम तुमकां मनसून वर्क करूंक दिलें तुमी सगळी मायनींग केली आमी अंदू तुमकां दिवचें ना. जर दिता जाल्यार आमकां तुमी तुमचो प्लॅन दिया और तुमचो कोण तरी मायनींग डिपार्टमेंटाचो हेड हाडा आनी थंय बसया आनी तेज्या कडल्यान प्लॅन दिया. ना तेणी मागीर पंचायत सेक्रेटरीक हेडेड केलो थंयसर आनी एक कमिटी काडली. सर पंचायत सेक्रेटरी करून 15 दिसांनी पंचायत सेक्रेटरी ट्रान्सफर. म्हणजे करपाक तरी एडमिनिस्ट्रेशन कितें सोदता. सो आमी खूब मुळगांवच्यान तुमी सगळे आयकलां आसतलें आमी प्रत्येक फावटी कितलीशीच आंदोलनाचेर पावले मायन बंद केली सगळे केले जे प्रोसेस आहा ते केले. आतां तुमी म्हटलें लेटेस्ट वेदांताची जी रिप्लाय येयली डेप्युटी कलेक्टराक ते तळे थंय नाच म्हणटात. आतां हांव मुळगांवच्या लोकांक सांगता थोड्यांक खबर ना तेंच्यांनी आयकचें. तेंची रिटर्न वेदांताची रिटर्न नोटीस आसा डेप्युटी कलेक्टर ते 16,000 स्क्वेअर मिटराचे तळेच ना थंय म्हणून. सो आतां कितें हेच्या फुडें ते ना म्हणटा म्हणून वगीर रावचे ना जाल्यार तो डेप्युटी कलेक्टर तांकां सांगना की बाबा कशें ना ते प्रूव करा कितें करा कांयच ना. सो आमचो कंप्लीट गांवूच भितर सोंपोवपाचो ठरयला काय कितें ठरयला तें कांय कळना. आयज ते एक कॉल घेना कुळागरांक उदक ना म्हणून जर फोन करीत
कोय घेवपाक रेडी ना. सो आज तें जाला. त्या खातीर आमी आतां हांगा जमल्यार ह्यान फुडें आमी मातशें कलेक्टिवली ते बरें सपोर्टींग रावया. प्रत्येक गांवांत ही मिटींग कंडक्ट करुया आनी एक मेगा मिटींग अशी एक व्हडली बिचोलेन दवरुया आनी फुडें वचाया. ना जाल्यार आमकां हे जगपाक दिवचें ना. ह्या गांवांतल्या लोकांनी समजून घेवपाचें. तरी आमचे लोक थोडे म्हणटा कितें करतले लिजान आसा म्हण आमची घरां उडयतले. ज्या दिसती तो टायम येतलो तेन्ना व्हेरी डिफिकल्ट जातलें आमकां. सो आमी हेचेर विचार करुया आनी परत एकदां सगळ्यांक सांगता की मातशें हेच्या पेक्षा एक उपस्थिती लावन आमी फुडें हे बरे भाशेन एक बरें आंदोलन शेडुया आनी आमचो विजय हो घेवन करून घेवया. थँक्यू.